A major accident took place at the infamous Poraskade junction in Pernem, where a car lost control and crashed. A family from Hyderabad travelling in the vehicle sustained serious injuries and was immediately shifted to 2M hospital for treatment. Thankfully, there were no fatalities. The vehicle, however, suffered extensive damage. Yes, more. 17:44 आमकां कॉल येयलो पणजे कंट्रोल रूमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हणजे गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर आसा पळय ती आमी टर्न आउट केला. हांगा येवन पळयता जाल्यार ड्रायव्ह आसले, एक फूल फॅमिली आसली. ड्रायव्ह आसले, तितूंतले भुरगें आनी ती मातशी जाणटी आसली ती ओके आहा, पूण बायल ताजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ड्रायव्ह आसलो. पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले, आमी येवन मातसो ड्रायव्हर जो आपलो पळय चलयतालो ताका काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला. दोग जाण कॉन्शियस आसले, अशे अनकॉन्शियस अशें कोण ना. होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हे करया. आनी हो जो एक्सिडेंट जाला पळय तो एक्सिडेंट जाल्ली तो मनोहर अंतरराष्ट्रीय हे आसा एअरपोर्ट आसा स्टँड आसा ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला. कळ्ळें न्ही. हो अशें न्ही की हांगा कितें स्पॉट असो काय ना, पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें हांव. अजून पर्यंत कोणाक तशें जिवीतहानी तशी काय ना? तशें काय ना, जिवीतहानीचें काय ना, कॅज्युअलिटी काय ना, इंजर्ड आसा पूण आमी पावून तांकां इमिजिएटली शिफ्ट केला. Sandeep Kamulkar, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Five-spirited youngsters from Goa set out on an adventurous road trip to Nepal on motorcycles. Braving rough terrains and unexpected hurdles, their journey was anything but easy. Yet, determination fueled their ride, and they made it to Nepal safe and proud. Here's a look at their incredible road adventure. Ramesh Naik Raut, Gautami Gaukar and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. Kalangot will echo with melody on October 26th as disciples and musical family of Pandit Maruti Kudekar unite for the 17th edition of their annual Sangeet Samaroh. From 9:30 a.m. till 9 p.m. The stage will celebrate the enduring legacy of classical music through soulful performances. नमस्कार. पंडित मारुती कुर्डीकर शिष्य परिवार गोवा आणि शांतादुर्गा संस्थान कळंगूट गोवा तसेच जांबळेश्वर देवस्थान कळंगूट आणि कला आणि संस्कृती संचालनालय पणजी गोवा यांच्या संयुक्त विद्यमानान दिनांक 26 ऑक्टोबर 2025 या दिसा जांबळेश्वर देवस्थान गावरावाडा कळंगूटच्या सभागृहात 17वें संगीत संमेलन संपन्न जावपाचे आसा. पंडित मारुती कुर्डीकर स्मरणार्थ हे संमेलन 26 ऑक्टोबर सकाळी 9:30 ते रात्र 8 पर्यंत जांबळेश्वर देवस्थान सभागृहात जातले. या उद्घाटनच्या कार्यक्रमात गोय राज्याचे कला आणि सांस्कृतिक मंत्री माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर आसतले. तसेच आमचे स्थानिक आमदार मायकल बाब लोबो या
पंचायतीचे सरपंच श्री जोसेफ सिक्वेरा, पंच मेंबर प्रसाद शिरोडकर, पंच मेंबर सुनीता मयेकर आणि पंच मेंबर सावियो गोन्साल्वीस, तसेच कला क्षेत्रातले एक व्हडले तबला वादक सूर्या शेटये आणि देवस्थानचे अध्यक्ष राजाराम पिरणकर, पांडुरंग मटकर आणि इतर सगळे पदाधिकारी या वेळार उद्घाटनच्या वेळार आसतले. पंडित मारुती कुडेकर शिष्य परिवार, श्री शांतादुर्गा संस्थान कलंगूट, कला व संस्कृती संचालनालय पणजी आणि श्री जांभळेश्वर देवस्थान कलंगूट यांच्या जोड पावलान हो कार्यक्रम येत्या 24 तारखेक हांगा संपन्न जातलो. म्हणजे ट्युरिस्ट स्पॉट, ट्युरिस्ट प्लेस, कोणाक कितें कितें दिसता, कोणाक दर्या दिसता, कोणाक नायट लायफ दिसता, कोणाक कितें कितें दिसता, पण कळंगूट ही खरें एक देवभूमी. कळंगूट ही श्री क्षेत्र कळंगूट म्हणून आदी नांव उरपाक येयल्ले अशी एक कळंगूट गांव. हांगा श्री बाबरेश्वर देवस्थान, ताचे कडेन आमची गांवची स्मशान भूमी आसा. आतां समुद्र किनारो हे पवित्र तीर्थस्थान म्हणून गेली शेकडो वर्सां उद्देश काळां पासून नांव उरपाक येयल्ले. थंय सोमवती अमावस्या हो व्हडलो कार्यक्रम आमच्या भुरग्यापणाचेर जात्रा कशी व्हडली खाजें बिये थंय भरताले. आज तें चित्र हांगा ना. Nitiksha Gaonkar, Gautami Gaonkar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Education shapes futures, but crumbling school buildings block the path. Kajuvada Morpilla's government primary school stood as a sad example, once no better than a cowshed. Goa 365 highlighted its state, and finally things began to change. After years of neglect, a slow but visible transformation has turned this broken structure into a real school. Taking note of the situation, Kankona MLA Alton de Costa personally intervened and funded repairs worth approximately 14 lakh rupees. The broken building has now been fully renovated and formally inaugurated. De Costa expressed his hope that students would thrive here and that the constituency should aim to be Goa's #1 in education. For now, Kajuvada students finally have a real place to learn, but many schools across Goa still await similar attention. The public now questions, what is the education department really doing? आज गोवा 365 दाखयता की जी गोठा असलेली शाळा, एक शाळेत पहिली ते चौथी भुरगीं शिकताली आणि आता नवी वास्तू जी तयार करून दिला ती केपेचो MLA जो एल्टन डिकोस्टा हेणे ह्या शाळेक इतले त्रास जाताले. पावसात तांकां शिकोवंक मेळनासले, लायट नासली, काय नासली, पूण खंय तरी हेचो उजवाड जो आसा हो गोवा 365 दाखयलो आणि आमदारान येवन रोखडे हांगा इन्स्पेक्शन केले, पळयले ही शाळेची जमीन जी आसा ही कितलीशी वर्सां गांवकारांनी दिल्ली, पण सरकाराची यंत्रणा जी आसा ही खंय तरी फेल जाली आणि भुरग्यांक ह्या गोट्यांक शिकपा पडले. पण आज हो गोटो उरलो ना, खंय तरी भुरगीं शिकून वयर पावता आणि कितलेशे भुरगे वयर पावले कडेन आसा, इंजिनियर जाले कडेन आसा, थोडे गव्हर्नमेंट सर्वंट कितलेशे जाले कडेन आसात. पूण आज ह्या शाळेक नवी वास्तू तयार जाले कडेन आसा आणि आमी मागतात की ह्या शाळेक ह्या भुरग्यांनी बरी शिकून ना वयर काडचे. 65 रिपोर्टर रमेशान हे जर शाळा उठपा न्हू तेका गोरवां मोठलो परिस्थिती हेच्या मध्ये बिकट आशिल्ली म्हणून सांगिल्ली. इतले सांगूनय म्हाका सुद्दां डिपार्टमेंटाक हे धड उदक जावं तेन्ना म्हाका कळ्ळें, गांवच्या लोकांक सांगलें, सरपंचान पंचायत मेंबरान सांगलें, सर अशी परिस्थिती आहा त्या रुमाची, एक रेंटल रूम येतसर रूम तितून सकयल कांयच ना, वयल्यान तितून माती आशिल्ली, लायट ना, उदक ना, टॉयलेट नाशिल्लो आनी ऑलमोस्ट मोर देन 30 भुरगीं शिकताले आनी इंग्लीश शाळेक शिकून म्हाका सुद्दां आयकले ते प्रमाणे इंजिनियर जालो, दोतोरूय जाला आनी लास्ट 35 इयर्स ह्या हिंगा आहा. आनी जन्माक कळ्ळें, हांवें चिंतलें आनी विचार केलो, बाबा हे भुरग्यांक जे हुशार भुरगे शिकपाक मुखार आहे तेका शाळा बांदून दिलो. आज हुशालूकाय बघता की आमी 2 क्लासरूम केले, एक सेपरेट टिचरी रूम केला, सेपरेट टॉयलेट केले फॉर मेल एंड फिमेल, चेवळांक आनी चेड्यांक सेपरेट केला, मुखार कॉरिडोर आहा खेळपा भुरग्यांक, एक बारीकसो जागा ग्राउंड आहा, फ्लॅग पोस्ट केला आनी लायट उदक ही सगळी सुविधा आहा. सो म्हाका दिसता गांवच्या लोकांकूय देव बरोबर कर म्हणटा, कित्याक तेणी परिस्थिती म्हाका दाखोवन दिली.
प्रेसाक देवबर कर म्हणा कित्याक तुमी म्हाका आदार केलो बाबा ही हायलायट करपाक आनी हांवें विचार करून म्हाका दिसता आज एड्युकेशनाक आमी जातली कितें फॉरफ्रंट करीताय की केपेंची मतदारसंघ स्कूलां सरकाराक बोवाळ मान असेंब्लीक सगळी रिपेर केली फ्रॉम स्टार्टिंग हांव ते आज रिपेर जावं न्ही लास्ट 3 years all the government primary schools, high schools and primary schools have done the repair renovation work आणि ते हुई हेवला आमी गोळेचाने आमी शिल्ले आमी किसकोण बारशे वाठारान अनेक हांव शाळा बांदता ती अनेक मागच्या 1.5 म्हयन्यान ती रेडी जातली तेवूय हांव म्हजे स्वता खर्चांनी बांदून दिता कित्याक एड्युकेशन इज द की फॉर सक्सेस कळना तुका आज आमी व्हडले NIT IIT गोंय हाडपता कितले प्रोटेस्ट जाता IIT लागून बट बेसिक एड्युकेशन दिवपाक म्हाका सरकार खंय तरी हाटी पडलो हांव एक पॉलिटिक्स कोना बट म्हाका सुद्दां आमी सगळे जे लोकप्रतिनिधी आहे जाण्यातल्या मतदारसंघात वचपा जाय आमी चोवपा जाय की बेसिक एड्युकेशन खंय आहा काय म्हणून आनी डेफिनेटली आय थँक द ऑलमायटी देव वाचता कित्याक म्हाजे विचार तेजे मनान चल्ले आनी हांवें हेच काम केलें म्हणून सो आज खुशालकाय हांव इतल्या म्हाका भुरग्यांनी भरपूर शिकचे आनी ते गेले बरें फ्युचर जातो आनी आमचे केपें नंबर 1 जाते जेन्ना आमदार आमचे एल्टन बाब डिकोस्टा तांचे एक स्लोगन म्हाका ज्या ज्या जाग्यार उलोवपाची संद मेळ्ळी त्या स्लोगनाचो हांवें उल्लेख केलाच केला म्हळ्यार तांकां केपें नंबर 1 करपाचें आशिल्लें केपें नंबर 2 आसलेले म्हणून ते 1 करपाक म्हणून तांणी केपें नंबर 1 करपाक जाय म्हणून हो स्लोगन दिल्लो अपेक्षा आमची खूब आसा हे जावचें तें जावचें पूण आमदार काम करता आसतना बेसिक ज्यो वस्तू आसा लायक लायट उदक शाळा आता आमी जर शाळांची जर उलोवपाक गेल्यार सगळ्यो शाळो रिपेर करीत गेल्लो आसा आनी ज्या जाग्यार शाळा ना थंय शाळा बांदून दिवपाक लागलो आसा म्हळ्यार बेसिक गरजो आमच्या काजोवाड्यार आमच्या मोरपिला गांवांक आमकां जाय कितें एक व्यवस्थीत रस्तो एक आमकां भुरग्यां खातीर आतां व्यवस्थीत एक मोबायल नेटवर्क शाळा आनीक हेल्थ रिलेटेड ह्यो करपा खातीर तांणी भर घातलो आसा उरल्यो आसतल्यो लोक सदांच कितें उरलें तें उलोवपाक वयता आयच्यान आमी केपें नंबर 1 जर जातलें आमदाराक जर आमी फुडें बरे आशिर्वाद जर दिवपाक जाय आज पर्यंत आमच्या वाड्यार आमच्या गांवांत कितें पळय बरें जालां तें उलोवपाची आज गरज आसा शाळा आमची सध्या गोठो असो दिसतालो आमी सदांच सांगलें MLA सांगलें आमची शाळेचें मात विजीट करपाक यो म्हूण सांगलें कित्याक ती पयले सावन बैलांचो गोठो असो दिसता भुरग्यांक सूत घालपाचें न्ही त्या इस्कॉलांनी पयल्यार आनी आमी इतलो वर्स 35 वर्सां जाली आमी जागो दिला गव्हर्मेंटाक तेणी अजून सुद्दां लक्ष घालूं ना जाग्याचेर आमी मागीर सरा विचारलें शाळेच्या विनायक सरा सर आमच्या शाळेच्या कितें करपाचें भुरग्यांक पयलें शिकोवपाचें ना पावस येयल्यार सगळें वली जाता भितर बसपाक सुद्दां जागो मेळना तो म्हणपालो आमी सगळे पेरंट्स आनी गांवचो लोक आमी MLA कडेन गेले सराक वचून मेळ्ळे सर आमकां मातशें शाळेक मातशें पळय म्हूण सांगलें कित्याक ती आमची सध्या बसपाक जायना भुरग्यांक त्रास जाता आनी सराकूय सद्दां सारकी शिकोवपाक मेळना 26 भुरगीं आसा हेका लागून शाळा आमची कशी धरपाची काय विचारलें ना म्हणपालो सर आपूण सध्या आपल्याच्या ओन पयशांची आपूण शाळा बांदून दितली म्हूण सांग सरान म्हाका उतर दिलें तशें हांव सराक म्हाज्या मनांतल्यान खूब काळजांतल्यान सरा देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या उपरांत सरान हें काम करून दिलें आमकां सराक 14 लाखाचे हांव खर्च जाल्लो आसा तशेंच सराचें थोडेंच काम उरलें आसा तें आमकां सरान फुडसा सुद्दां घालून दिवचें पायसाचें मात उरल्यार तशें हांव ह्या मनांतल्यान खरेंच सराक देव बरें करूं म्हणटा Ramesh Naik Raut, Manisha Jadhav and Arun Naik for Goa 365. The festive spirit of Diwali is lighting up the entire state. At Kidzi Primary and Pre-Primary School in Pernem, teachers and students came together to celebrate the festival with great joy and enthusiasm. Let's take a look at some delightful moments from this cheerful celebration.
Manisha Jadhav and Arun Naik for Goa 365.